लोकांनी आतांच्या लोकांक काही फरक ना तांणी पुरपुरले तांकां खावंक जेवंक कुपी येवंक ना म्हणून आमी पुरपुरता आमकां मान ना स्थान ना एकवट ना काले म्हणटात आमकां लेखी नात म्हणून तेकच तुमकां मेळना तुमी तुमच्या सरस्परा विश्वासी रावल्यार कोणी कितें म्हणून दीत पोरडोन दीत पोंडांत कुर्डे कुड्यांक ते वाट वेल्या दोगी कितें जातलें काल कळ्ळां तुमकां तें हांव पळय बिंदास कोणाचें कांय समती करिना कोणी कितले काले म्हणून कितल्योय खबरो जाली कांय ना घट्ट निट्ट फिट्ट समी आसावे मुखार वास देखून सर्वेस्परान लोकांमध्ये विकाळ सोरोप धाडले आतां हे सोरोप म्हळ्यार कितें तांकां सोरोप सोंपले आमकां देवा विरोध आनी मनशा विरोध केल्ल्या वेळार पाताक म्हणल्यार सोरोप सोंपतात ऐका पाटी मागीर सिराकाच्या बुकांत वचपा 21:2 आनी 3 सिराक चॅप्टर 21:3 and 4 हर एक पाताक म्हळ्यार कितें जावन आसा सोरोपान तुका साबुल्ल्या भशेन म्हणटा देवाचें उतर ऐका सोरपातावन जशें फळून धांवतात सिराक 21:2 and 3 सोरपातावन जशें फळून धांवतात तशें पातकातावन फळून धांव सोरो पळयतना तुमी लागीं येतात की पयस वतात कित्याक लागीं वचनात बाबा पुट्टा बळ्ळा बंगराजी किचिदी म्हूण कित्याक म्हणनात कित्याक म्हणनात थोडे आसात व्हिडिओ किस दिवंक गेल्ले म्हाका बरें किस दिल्यात मागीर तें दुसऱ्या दिसा बरें नानयलां ताका आनी गुटलायलां सरपातावन कशें तुमी पयस वेतात तशें पातकातावन फळून धांव पातकातावन फळून धांव कित्याक सोरपा लागीं तुवें गेल्यार तो तुका सापतलो ताचें दान शिवाचें दान ते मनशाचो जीव काडटात सोरोप मनशाचो जीव काडटा आनी पाताक तुज्या आत्म्याचो नाश करता देखून हांकां सोरोप साबल्ल्या वेळार कितें जाता पाटी येवन वास मुखार तेन्ना लोक मैजे सरशी आयलो सोरोप सोंपतना ताका चडवंक जावना त्या दाळा मैजे सरशी आयलो आनी म्हणालो आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केले कित्याक सोरोप सोंपतात म्हूण तांकां कळ्ळां भाव म्हण मैजे सांगची गरज पडना हांगा तुमकां चड बरी सांगची गरज पडटा पूण त्या लोकांक मैजे सांगची गरज पडना कित्याक तांकां सोरोप सोंपलें म्हूण तांकांच कळीत जालें कितें म्हणाले ते आमी आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केले सरस्परा विरोध आमी केल्या मात न्ही तुजे विरोधी आमी गेल्या आनी पाताक केले ह्या सोरपांक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती कर पळया न्ही आतां ह्या पातकांत हांव तुका सोडीचें जाल्यार कोण जाय सेवा करता जायची तुवें आदारलेल्या सर पातकांत हांव तुका सोडयचें जाल्यार सेवा करता जायची देखून ते वतात मैजे सरशी आनी मैजे सोडयचें जाल्यार तांणी वसाची सरस्परा लागीं सरस्परा वाट दाखय देखून सरस्परा लागीं विचार म्हणटा लोक सीदा मैजे कितें करचें तूं सांग म्हणना कित्याक सरस्पराचें उतारच आमी मानून घेवंक ना आतां त्याच सरस्परा लागीं विचार आमी कितें करीत जाय म्हणून देखून मैजेन लोकां पासत मागलें आनी सर्वेस्परान मैजेक म्हणलें एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार सोरोप सापलेले व्यक्तीन ताचे दिश्ट घाल्यार ती वाचतली आतां पळया न्ही गे हे सोरोप असली सोरोप उबारला पितळचो सोरोप आनी सरस्वती देव मैजेक म्हणटा सोरोप सापलेले आनी ह्या सर्पाचेर दिश्ट घाल्यार पितळेच्या सर्पाचेर दिश्ट घाल्यार ती वाचतली कितें तो पितळचो सोरोप वखात गे कित्याक वाचतली कित्याक वाचतली कोणें सांगलां हाका मैजेक उबार म्हणून पितळचो सोरोप उबार म्हणून कोणें सांगलें मैजेक सरस्परान वय मू आनी सरस्परान सांगल्या बरी ताणें उबारलो वय मू मैजेन सरस्पाच्या उतराक कल्तीमान घाली पितळेचो सोरोप न्ही पितळेचो सोरोप कित्याक उबारलो सरस्पाच्या उतरा प्रमाणे उबारलो वय मू परतून सरस्पाच्या उतरांक मानून घेवचें गरजेचें त्या पितळेच्या सरपान कांय जावना पूण त्यात तातूंत दुसऱ्या पेजीन तिके वाचून काडटे मारया पेज 237 थंय सकला बरयलां जुआंव 3:14 त्या प्रमाणे पितळेचो सोरोप कोणाचें प्रतिरूप म्हण थंय बरयलां आयका सकला सकला पितूळचो सोरोप कुर्सायिल्ल्या जेजूचें प्रतिरूप पळया न्ही थंय देवाचें उतार मैजेन स्विकार केलें आनी देवान सांगल्या प्रमाणे पितळेचो सोरोप ताणें उबारलो आनी सरस्परान कितें म्हळें सोरोप साबल्ले त्या पितळेच्या सर्पाक दिश्ट लायती जाल्यार पळय आतां हांगा कितें बरयलां आतां कितें वाचलें तें ओ पितळेचो सोरोप
कुर्सा इल्ल्या जेजूचे प्रतिरूप खाली मुखार कितें जावंक आसा आतां सर्पावरी तुमी नाचल्यात आनी मुखार जनांग बोल सगळो लोक फतकावरी नाचतना तांकां बाच्या बी खंयसर आसा कोणा तें आसा म्हूण दाखोवच्याक